माझ्या फुडें आतां वॉर्ड नंबर 7 कावन्सिलर तारक आरोकर सर म्हाज्या फुड्यान आहा. तर हे कित्याक लागून डेमोलिश करता काय? हे न्ही आमी म्युन्सिपालिटीच्यान एक आयडेंटिफाय केल्लेले थोडे घरां आनी स्ट्रक्चर्स जी डेंजरस सिच्युएशनान आसात आनी ह्यो जो पयलीं प्री मान्सून जो पावस पडलेलो तेतून ह्या स्ट्रक्चर हे पयलीं डिलॅपिलेटेड आसले, मोडलेलेच घर आसले, पूण तेजे ज्यो 2 भिंती आसल्यो त्यो सारक्यो उंच आसलेल्यो आनी ताका क्रॅक गेल्ल्यो आनी तेजो ह्या प्री मान्सूनाच्या पावसान एक भाग कोसळ्ळो. हो उरलेलो तो हांवें म्युन्सिपालिटीच्या नजरेक हाडून दिलो आनी प्रोसेस फॉलो करून सगळो प्रोसिजर फॉलो करून नोटीस बी दिवन आतां ह्यो डिमॉलिशन करता. तर ही जर भिंत हेवटेन पडलेली जाल्यार हांगासर पार्किंग आसता, 2 गाडयो आसता आनी तेंचे येवपाची वचपाची वाट ह्या बिल्डिंगरांची तर कितें कॅज्युअलिटी जावंक शकताली म्हणून हांवें तिका कंप्लेंट दिवन हे डिमॉलिश करपाक लायले. कोण रावताले हांगासर? ना कोण रावना, डिलॅपिलेटेड हावज आसलेले बंद हय ते तेंचे बंद सारकें घर बंद आसलें आनी मोडलेले घर आसलेले, अर्दे मोडलेले आसलेले तेच घर ते आतां एक भिंत काडलेली आहा. बऱ्यापैकी काम केलें म्युन्सिपालिटीन आनी आमची जे दिपाली परब वामन आसा हांगासर, सुपरवायझर आसा आनी नर्सिंव इन्स्पेक्टर आसा हांगासर, हेंच्यांनी हे कंट्रोल डिमॉलिशन केल्लेलें आसा आनी ऑलमोस्ट सोंपलेलें आहा डिमॉलिशन. ओनर हांगा कोण ना आतां? हेजे ओनर आसा थिवीम रावतात, तेंचे कडल्यान तांकां नोटीस बीन धाडूनच केल्ले. म्हणूंक ना ते ना तेंच्यांनी मोडूना, म्युन्सिपालिटीन मोडले. हय कोणाक डेंजर जातले म्हणून तुमी मोडले म्हणटा? हय कितें कॅज्युअलिटी जावंक शकताली मोडटा, कितें क्रॅक गेल्ले आख्खे क्रॅक गेल्ले आनी डेफिनेटली ह्या पावसान ते मोडटलेच आसले. हे आतां घर सायडीची बिल्डींग तुमची? हय सायड. हे आतां जे घर म्हणला तेजे कितें म्हणटा तुमी? ते घर एक्चुली हाफ आशिल्ले ते कॉमन वॉल आशिल्ली आनी ते एक सायडीन आशिल्ली ती ओनर दुसरे तेंचे कोण ना ओनर बी ती सगळीं जाणां मेला. तर ते इल्ले इल्ले करून सगळे मोडून मातयेच्यो वणट्यो त्यो डिप्लेटेड जाल्ल्यो. तर ती ह्या खेपे पावसान ती फूल पडली आनी आमकां त्या सायडीन वचपाक आमची एंट्रन्स तीच आमकां मातशें रिस्क आशिल्लें म्हणून आमी म्युन्सिपालिटीक सांगिल्लें आनी आमच्या कावन्सिलराक सांगिल्लें की ते हे मातशें हेतून करून घेया म्हणून तुमचे म्युन्सिपालिटीन. हय म्हणजे डेंजरस आसलें तुमकां? सामकें डेंजरस आशिल्लें कित्याक आमची येवपाची वचपाची वाट तीच. हय पडूंक शकताली. तें एक काम बरें जालें. बरें जालें. थँक्यू मॅम.